लोकोत्सव 2024 काणकोण लोकोत्सव 2024 म्हटल्यार काय सगळ्या जाणांक काणकोण आनी डॉक्टर रमेश चवडकर हाची याद जाता। हांव परत एकदा आयच्या दिसा ताका खूब खूब शुभेच्छा दिता। म्हणजे लोककला आसतली, लोकगीत आसतले, त्याच बरोबर आमी पळयता की पारंपारीक शेती वेवसायांतले सगळे पदार्थ जिन्नस हांगासरी मेळटा आनी ते पळोवपाक खरेदी करपाक लोक हांगा येता। एक बऱ्या पद्दतीचें खूब सुंदर अशें वातावरण लोकोत्सवाच्या निर्मितीन तयार जालां। हांव गोंय सरकारच्या वतीन सदांच तांकां ह्या कार्यक्रमा खातीर तेंको दिला। जावं ते आमचे ट्रायबल डिपार्टमेंट, प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स डिपार्टमेंट्स किंवा आमचे आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट, ह्या डिपार्टमेंटांनी सदोदीत सहकार्य केलां। हाज्याय फुडें असोच सहकार्य तेंको तांकां चालू उरतलो। हांव अंकुश गांवकर, एडिशनल चीफ इंजिनियर फ्रॉम वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट, बोरी हांगा रावता। गेल्या 24 वर्सां हो लोकोत्सव आमी हांगा साजरो करता। गोंय राज्याचे माननीय सभापती हांच्या कल्पनेंतल्यान साकार जाल्लो हो लोकोत्सव, हो 24वो लोकोत्सव साजरो करपाक आमी हांगा जमलेले आसात। म्हाका खबर आसा, याद आसा की पयलो लोकोत्सव हो ल्हानसो एका गांवांत गांवडोंगरीच्या सुरू जाल्लो। अवघे 400-500 लोकांक घेवन हो लोकोत्सव सुरू जालो आनी करता करता एक मोठें स्वरूप हाका मेळ्ळें। एका बारीकशा गांवांतल्यान तो तालुक्या स्तराचेर गेलो। तालुक्या स्तराचेर वता आसतना एक अवघ्या 5 ते 10 वर्सां भितर पूर्ण गोंयभर ताका व्याप्ती मेळ्ळी आनी सबंद गोंयचे लोक ह्या लोकोत्सवाक पळोवपाक, लोकोत्सवाक भाग घेवपाक वेगळे वेगळे प्रकार जे लोकोत्सवाक जातात। लोककला आसात, लोकगितां आसात, लोकनृत्य आसात, त्याच बरोबर पारंपारीक खाद्यपदार्थ जे आसात ताजे हांगा एक्झिबिशन लायल्ले वतात। ताजे खातीर लोक हांगा येतात, हे पारंपारीक खाद्यपदार्थाचो आस्वाद घेता आनी मोठ्या उमेदीन परत एकदा घरा वतात। आनी घरा वता आसतना यादी घेवन वयतात की हांगच्यो वेगळे वेगळे प्रकारचो ऑर्गनायझेशन जे आमी केल्ले आसा, मागीर त्यो फुगड्यो आसतल्यो, धालो आसतल्यो किंवा हांगा आशिल्ले वेगळे वेगळे कलाकारांचो परफॉर्मन्स आसतलो, नाट्यकला आसतली, नृत्यकला आसतली किंवा मोठ्या संख्येन हांगा वेगळे वेगळे विशय आमी अभ्यासा खातीर दवरतात। सायन्स एक्झिबिशन आसतलें किंवा एखाद्या एग्रीकल्चर सेक्टरांतलें एक्झिबिशन आसतलें। त्याच बरोबर हांगा वेगळे वेगळे खेळ जे आसा त्या खेळाचे प्रदर्शन, त्याच बरोबर स्पर्धा हांगा जाता। हे सगळे सहभागी जाता आसतना सबंद गोंयभर गोंयचे यूथ हांगा मोठ्या संख्येन हांगा येतात। युथा खातीर हो एक मोठी ऑपॉर्च्युनिटी आसा तांची कला दाखोवपाक, तांचो खेळ दाखोवपाक आनी सबंद गोंयभर हाजी आयज व्याप्ती जाल्ली आसा। गेल्या 4-5 वर्सां होच लोकोत्सव सबंद देशभर पसरता आसतना जवळ जवळ 12 ते 15 राज्यांतल्यान कलाकार हांगा येतात, तांचे परफॉर्मन्स ते दाखयतात आनी वेगळे वेगळे कला ज्यो त्या राज्यांतले आमकां पळोवपाक आमकां संदी मेळटा। गोंयकारांक एक मोठी अशी संदी ह्या लोकोत्सवा माध्यमांतल्यान आमकां मेळपाक लागलेली आसा। आयज हो 24वो लोकोत्सव मोठ्या उमेदीन आमी मनयता आसतना म्हाका उमेद जाता की गोंय राज्याचे ऑनरेबल स्पीकर आसा हांची ही कल्पना सबंद भारतभर पसरलेली आसा आनी सगळ्यांक एक मोठे प्रकारची आतुरता आसता की केन्ना काय लोकोत्सव येतलो काय म्हणून। आयचो ह्या लोकोत्सवाचो पयलो दीस हांगा ह्या पयल्या दिसाचें उद्घाटन हांगा थोड्याच वेळान जावपाचें आसा। हांव सगळ्यांचें ह्या वेळार स्वागत करता। ह्या कॉम्प्लेक्सांतले हांगा जे स्कूल कॉम्प्लेक्स समोर दिसता हांगा आसात ते स्कूल कॉम्प्लेक्स, डे केअर स्कूल, मागीर त्याच बरोबर हायर सेकंडरीज, 2 प्रायमरी स्कुलां आनी प्री प्रायमरी स्कुलां ह्या वाठारांत सरान सुरू केल्ली आसा। तांचो एक ह्या कॉम्प्लेक्सांतलो ह्या सोसायटीचो चेअरमॅन ह्या नात्यान म्हाका फार खूब उमेद जाता आनी हांव परत एकदा सगळ्यांक ह्या हेका स्वागत करता आनी परत तुमी 3 दीस ह्या लोकोत्सवाक येवचे, हांगचो आस्वाद घेवचो, हांगची आनंद घेवचो आनी मोठ्या उमेदीन फुडल्या लोकोत्सवाची वाट पळयत घरा वचचें। देव बरें करूं। हांव दोतोर राजेश केणी दिवचलच्यान आज लोकोत्सवाक आयला। हांव 24वो लोकोत्सव जे आमचे माननीय सभापती आनी हांगाचे थळावे आमदार दोतोर रमेश सर तवडकर हांणी आयोजीत केला। येदो भव्य दिव्य सोहळो जर पळयत जाल्यार तांकां मना काळजांतल्यान सलाम। हें एका मनशाचें काम न्ही, खरेंच माननीय सभापतीन हांगाची जी एक तांची टीम तयार केल्या थळावी, जे तरुण युवक हांगाचे फुडें काडून हें येदें व्हडलें कार्य केलां। अंदूचो हो 24वो महोत्सव आनी ह्या महोत्सवान हे वाठारांतले सगळे आमचे गांव लोकल जे भाव आसा, सगळे युवक आसा, हांचो हिरिरीन वांटो आनी तांकां एक प्रोत्साहन मेळटा, तांकां एक माची मेळटा तांची कला दाखोवपाक। तर खरेंच खरोखरच हे कार्य कौतुकास्पद आसा आनी हांव तांकां मना काळजांतल्यान सलाम दिता।
आनी फुडल्या वर्सा 25वा कार्यक्रम तांचो. त्या 25व्या कार्यक्रमान हाजे परस व्हडा दबाज्यान ते करतले. तांकां ईश्वरी शक्ती मेळची, तुमच्या सगळ्यांचें सहकार्य मेळचें आनी फुडल्या वर्सा हाजे परस व्हडा प्रमाणान तो उत्सव करपाक तांकां यश मेळचें, देवान तांक दिवची इतले मनाक आजांतल्यान मागता. देव बरें करूं. हांव मामलेदार काणकोण आनी गेली 3 वर्सां ह्या वाठारांत ह्या तालुक्यांत मामलेदार आसा आनी गेली 3 वर्सां 22, 23 आनी 24 ह्या तिनूय लोकोत्सवाक हांव विटनस पार्टिसिपंट जाल्लो आसा. आनी म्हाका एक वेगळें वातावरण हांगासर वेगवेगळ्या समाजाचे लोक वेगळे हेचे लोक हांगासर येता आनी सगळो एक वेगळें वातावरण तयार करून एकजुटीन सगळ्या आपल्या समाजाक एकवटोवपाचो एक प्लॅटफॉर्म जाल्लो आसा. लोकोत्सवाच्या निमतान जायत्यो म्हणजे स्किमी किंवा बाकीच्यो गोश्टी पळय हांचो एक हांगासर भरपूर स्टॉलां लागली आसा. तेचे कारणान प्रत्येक डिपार्टमेंटाचे जे वेगळे कितें आसा खात्यान जे वेगळ्यो स्किमी आसा कितें आसा हेचें इन्फॉर्मेशन सामान्य लोकांक मेळटा. सो लोकोत्सव जो 3 दीस जो कार्यक्रम फक्त लोकनृत्य आनी एंटरटेनमेंट न्ही, तरी लोकांक ज्यो हांगासर गव्हर्मेंटाच्यो विविध स्किमी आसा आनी ह्या पद्दतीन करता. आज माननीय सभापतीची तोखणाय करपा सारकी आसा, कारण ह्या खोतीगांव सारक्या मागासलेल्या गांवांत तेणेन गेले 24 वर्सां स्टार्ट केल्लो हो लोकोत्सव आयज येद्या व्हडल्या प्रमाणान हांगासर दिश्टी पडटा. गोंयच्या तळागाळांतले गोंयच्या भायले सुद्दां लोक हांगासर येता आनी ताचो अनुभव घेता. सो आयच्या ह्या लोकोत्सवाच्या कार्यावळीचे निमतीन ह्या युवा संघ हांकां म्हाज्यो शुभेच्छा आनी हेची कार्यावळ अशी जावची. आजच्या ह्या लोकोत्सव 2024 आमी काणकोण म्युनिसिपल कावन्सिलान आमचे कावन्सिलर सगळे जाण हांगा जमिल्ले आसात. तशेंच आमी जशे आख्या गोंयकार जशे चवथीची दिवाळेची आतुरतेन वाट पळयता, तशेंच काणकोणकार एक लोकोत्सवाची वाट पळयता. आमकां ह्या काणकोणकारां तो एक सणच म्हण असो आमी समजता. सणच म्हण आमी समजता आनी दर वर्सा उमेदीन आमचो गोवा लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीचो स्पिकर सर उमेदीन मनयता. गेली 24 वर्सां ते उमेदीन थाटान हो लोकोत्सव मनयता. म्हाका दिसता तांकां 24 वर्सां फाटींच कळ्ळें की आमची जी संस्कृती आहा, परंपरा आहा, खंय तरी लिपत वयतली आनी तांकां एक उमेदीन दवरपाक जाय. जाल्यार आमी खंय तरी पावल उखलून हो लोकोत्सव हो मनोवपाक जाय, जेणे करून आमची जी संस्कृती आहा, परंपरा आसा ती जिती उरतली. म्हणून हो फाटली 24 वर्सां जो लोकोत्सव मनयता, आज तेचें एक वटवृत्त जाल्लें आसा आनी आख्खे गोंयभरच न्ही, आख्खे जगभर तेचें म्हत्व लोकोत्सवाचें म्हत्व कळ्ळें आसा जगभराक. तशेंच हो आज 24वो लोकोत्सव आज हिंग 24वो लोकोत्सव आज हिंग मनयता. सगळ्याक भुरग्याक एक विनंती करता की तेणी जी आमची संस्कृती आहा, परंपरा आहा, जी मशिनरी आहा, पयलींची जी आमचे इन्स्ट्रुमेंट नाल्यार शेती विकासांतल्यान कितें झाडां ते सगळे हांवें पळोवची. जी वक्त जी आसा आमी टॅबलेटीचेर रावता म्हण पयलींचे जे लोक आसले ते वखदाचेर रावताले. कामणीचे जावं, मुतखड्याचे जावं, हातीचे जावं, ते सगळे तरेचे वखद हिंग मेळटाय. आनी ह्या काणकोणकारां खातीर एक उमेदीची गोश्ट की तेणी ह्या हितून आमी जी काणकोणकार आतुरतेन वाट पळयता जे लोकोत्सवाचे, कित्याक तांकां आमकां खबर आसा की जे आमकां आयज खावपा मेळना, पातोळी जावं, दोणे जावं, घरा भितर तितलो स्वाद मेळना पयलींचो, तो आज लोकोत्सवान मेळटो म्हण आमी काणकोणकार हिंगे खावपाक जाय. आनी ती वखद जी आसा ती मुतखड्याची जावं, गांवठी स्टोनाची जावं, ती हिंगा आमी हे करता, परचेज करताय. आनीक ह्या फाटली एक 5-6 वर्सां जाली सर आमचे विधानसभेचे स्पिकर सर, काणकोणचे आमदार ल्हान भुरग्यांक एक प्लॅटफॉर्म दिता, तांची हे कला हे दिवपाची, कला दाखोवपाची. आनी अशेंच करून सरान हे फुडें व्हरचें आनी येत्या वर्सा हेच्या नेटान थाटान हेज्याकी व्हडले हेज्या स्तराचेर ते लोकोत्सव मनोवचे हे सरा कडेन विनंती करता आनी देव बरें करूं. आशा वळखता. नमस्कार, हांव दिलीप नारायण दारगळकर दिवचल साकून हांगा आयला. फाटलीं 6 वर्सां हांव ह्या लोकोत्सवात सहभागी जाता एक लोककलाकार म्हणून. पूण आयज संद म्हाका फावो जाल्ली आसा की
आयज जे आसा पळय म्हजो भोवमान हांगा केला विविध क्षेत्रांत काम करता आसतना हांव मुद्दम म्हाका सांगिचें दिसता की सर तवडकर ज्या तळमळीन आनी जे आसा पळय त्या आत्मीयतेन जे आसा पळय लोकोत्सव घडोवन हाडटा भितून दोन जे आसा उद्दिश्टां बरी साफ दिसतात. एक म्हटल्यार गांवगिऱ्या वाठारांतले लोक ज्या तळमळीन आपलें शेतकाम करतात किंवा जे पद्दतीचे जे आसा हे जे उत्पन्न घेतात ते लोकां पर्यंत केन्ना पावूंक ना. म्हणजे आमकां कांय गजाली खबर नासल्यो त्यो आयज आमकां कांय गजाली कळ्यो. त्याच बरोबर एका वेगळ्या टोकाच्या रावपी हो मनीस आयज हांगा जेन्ना येता तेन्ना हांगासलें जें आसा आयोजन जें आसा हांगासलें नियोजन जें आसा पळय तें इतलें उत्कृश्ट आसा की कोणाकूच कसलीच जी आसा पळय ती चिंता दिसना. हांव खरोखरच जे आसा पळय ते भोवमानेस्त आमच्या गोंय राज्याचे सभापती रमेश तवडकर हांचे मना काळजांतल्यान उपकारी मानता की आयज तेंची आमकां संद दिली आनी आयज म्हजो भोवमान जालो. Myself, Dr. Somshekhar. I am the Peace Ambassador of USA. एक्चुअली ये लोकोत्सव में मैंने पहली बार भागी हुआ और बहुत ही अच्छा लग रहा है. ऑनरेबल स्पीकर रमेश तवड़कर सर ने जो इतना बड़ा यहाँ पे काम किया है, बहुत ही अच्छा लगता है. इनके साथ में हम लोग इतने एसोसिएट होके ये जो सामाजिक जो काम यहाँ पे कर रहे हैं, सबका इतना विकास कर रहे हैं. मुझे सही पे लग रहा है कि यहाँ पे गोवा के इस कोने में आने के बाद में मुझे लग रहा है कि इतना विकास हुआ है क्या, देखने के बाद बहुत ही आनंद हुआ, बहुत ही खुशी महसूस हो रही है. और मैं चाह रहा हूँ कि ये ऐसे ही हर साल रहे. इसमें हमारा भी कुछ योगदान आप अगर चाह रहे हैं तो हम भी आपके साथ और रमेश सर के साथ, ऑनरेबल स्पीकर सर के साथ हाथ जोड़ के आपके साथ हमेशा के लिए खड़े रहेंगे, ऐसा मैं आशा करता हूँ. आज जो लोकोत्सव जो आज हांगा मनयतात, हांव स्वता 24 वर्सां जाला विटनेस आसा ह्या लोकोत्सवाक. जो लोकोत्सव चालू जाल्लो ताजे जे हें जाला वाडला, जो प्रोग्रेस आसा तो हांव स्वता म्हज्या दोळ्यांनी पळयतां आनी ताजे जे स्वरूप आसा तें वाडत आसा. हो लोकोत्सव एक काणकोणचो उत्सव असो जावन आसा. काणकोणचो उत्सव म्हळें जाल्यार ह्या लोकोत्सवाचें स्वरूप इतलें वाडिल्लें आसा, त्या स्वरुपाक टोटल काणकोणची जी लोकांची जी आमची संस्कृती म्हणटात, जी आद्य संस्कृती आसा, ते खाण्याच्या बाबतींत जावपाची किंवा जेवणाच्या बाबतींत ज्यो आमचे हांगा प्रदर्शन करतात, तशेंच जे दायज आसा किंवा आमचे पयले आद्य लोक जे कितें यूज करताले ताजें जें प्रदर्शन हें जें हांगा मांडप जाता तें नवे पिळगे खातीर एक आमी एक आदर्श असो तो गोश्ट अशी जाता. हांव माननीय सभापतीक शुभेच्छा दिता. ताणी हो जो घडोवन हाडला येदे मोठ्या प्रमाणाक, आनीक हे घडोवन हाडचे फाटल्यान ताजे उद्देश वेगळेच आसा आनी ते उद्देश पुरेपूर संकल्प जातात अशें म्हाका दिसता. आनीक नवी जी पिळगी आसा, जी पोरणी पिळगेन हें सगळें अनुभविल्लें, पूण नवी जी पिळगी आसा त्या नवी पिळगे खातीर हें पळोवपा खातीर, हें अनुभवपा खातीर एक माध्यम जावन आसा. हांव काणकोणकार ह्या नात्यान माननीय सभापतीक शुभेच्छाय दिता आनीक देवा कडेन प्रार्थना करता की हो लोकोत्सवाचो स्वरूप आनी मोठ्या प्रमाणात वाडचो आनी माननीय सभापतीक बरें आयुश्य आनीक हाजे मोठ्या प्रमाणात हो हें करपाक, ऑर्गनायज करपाक ताका देव शक्ती दिवची अशी म्हण हांव देवा कडेन मागता. हांव स्वता एक विटनेस आसा हांगा आनीक हांव काणकोणकार ह्या नात्यान म्हाकाय बी एक अभिमान दिसता की ह्या लोकोत्सवाक हांव विटनेस जाता. देव बरें करूं. Good afternoon, Goinkar. Good afternoon, India. Good afternoon, everybody. वो लोक उत्सव 2024 आनीकूय बरो जाला एक्चुअली. आनी तूं कितलें काम गेलां आसतलें, आमच्या रमेश तवडकर बाबान गायलां आसतलें, तें विचार करूंक जायना. इट्स बियॉन्ड इमॅजिनेशन. हो म्हजो तिसरो आनी म्हाका आनी उर्बी येता हिंगा ह्या जिवनांत उरल्यार आनीकूय हांव लोक उत्सवाक येतलो. हांव सगल्यांक हिंगा कोणें काम केलां तें सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. गॉड ब्लेस यू. डॉक्टर रमेश तवडकर, आदर्श युवा संघाचे संस्थापक अध्यक्ष, गोंय विधानसभेचे सभापती आणि लोकोत्सव हाजे जनक, हे एक वेगळेच रासायनिक. तेंचे तकलेन कितें येयलें, लोकोपयोगी जे विचार
तेंच्या तकलेन येता ते इम्प्लिमेंट करप हे तांचे तकलेन आउट ऑफ बॉक्स आयडिया वापरून ते प्रत्यक्षान करून दाखोवप आनी ते करीत आसा. येदो व्हडलो लोकोत्सव हांगा गेल्या 23 वर्सां घडोवन हाडटा ते. आमोणे सारक्या वाठारांत जंय 50 घरां ना त्या वाठारांत ते लोकोत्सव 23 वर्सां पयलीं सुरू करप आनी तो 23 आतां तरी तांकां सरकारी आमदार राजकारणी आसलेल्यान कितेंय तरी मदत मेळटा, पण आदी हें जायनासलें. सुरवातीच्या काळान तेंच्यांनी खूब त्रास काडले आसतले, खूब मेहनत घेतले आसली. तेंची जी टीम आसा ती एकदम बरी आसा. ते सगळे कार्यकर्ते कसलीच आस करिनासतना तेंच्या फाटल्यान तळमळीन काम करता आनी तेंचें जें लिडरशीप आसा तें लिडरशीप ते ताका सारको जाय तसो न्याय दिता. आतां ह्याच वर्सा तांणी म्हाका सांगलें की कोंकणी आनी मराठी साहित्यिकांक एकठांय हाडुया आनी हांवें हें रोखडेंच तांकां हय म्हटलें, कित्याक तांकां ना म्हणप हें बरें दिसना म्हणून हय म्हटलें. आनी 2 दीस कोंकणी मराठी साहित्यिकांक एकठांय हाडून 2 दिसाचो 7 आनी 8 डिसेंबराक 2 दिसाचो हो कार्यक्रम बरगतचो असो कार्यक्रम आयोजीत केला, जातून परिसंवाद, साहित्य सादरीकरण, ज्या सादरीकरणान कविता, कथा, निबंध आसतले, बुकाचे पुस्तकाचे प्रकाशन आसतले, सत्कार सुवाळे आसतले आनी हे 2 दीस पुराय फाल्यां 7 डिसेंबर आनी परां 8 डिसेंबर हो कार्यक्रम चलतलो. डॉक्टर पटवर्धन एक नामनेचे दोळ्यांचे दोतोर आनी एक विचारीक विचार मंथन करीत आसलेले साहित्यीक हे मुखेल सोयरे, ताच्या सांगाताक पंढरीनाथ दामोदर लोटलेकार हे आमच्या बरोबर आसतले. तेन्ना तुमी डॉक्टर रमेश तवडकर सभापती गोंय विधानसभा हांचे मार्गदर्शना खाली जाल्ल्या ह्या सुवाळ्यान मुजरत हजेरी लाया आनी हांव किसन फडते संयोजक आनी म्हजे बरोबर आसा उत्तम रेडकर सहसंयोजक हांचे हो कार्यक्रम घडोवन हाडपाक तांकां आदार दिता. देव बरें करूं. सो म्हजें नांव डॉक्टर विजय गावस. हांव गोवा युनिवर्सिटीचो प्रोफेसर. तशेंच हांव आदिवासीचो हेजे इश्यू बद्दल तरेतरेचो रिसर्च करता. आनी आयज ह्या लोकोत्सवा निमतान 2024 6 डिसेंबर 2024 ह्या लोकोत्सव निमतान ही आमची सगळे लोकोत्सव ही आमची परंपरा, ट्रेडिशन्स आनी जी समाजाची जी आदिवासीची जे पारंपारीक आनी तेंचे ट्रेडिशन कस्टम हे सगळे आमचे कशें प्रिजर्व जाता हे लोकोत्सवान आमकां हें सगळें कळटा. तशेंच आमचो गोंयचो सभापती डॉक्टर रमेश तवडकर हे प्रत्येक वर्सा हो युनिवर्सिटी घेवन हे कार्यक्रम लोकोत्सवाचो हो कार्यक्रम घडोवन हाडटा आनी ही सगळे गोंयभर समाजा बद्दल जे आदिवासी समाजा बद्दल एक आपली कल्चर जे कस्टम कशें आसा ते हे लोकोत्सवा पासून आमकां थोडक्यात म्हायती आनी तशेंच आमचे हे लोकोत्सवाचे जी परंपरा जी आमचे ट्रेडिशन म्हणटा ताका ती कशी प्रिजर्व करपाची हे लोकोत्सवा पासून आमकां सगळी म्हायती मेळटा. आनी तशेंच गोंयचे स्पीकर डॉक्टर रमेश तवडकर हेज्या मनांतल्यान चड आभार देव बरें करून म्हणटा. कितें हो असो लोकोत्सवाचो कार्यक्रम हो घडोवन हाडटा आनी हे सगळे गोंयभर आमची जी जमात आसा तिंगा गोंयभर ही मेसेज पावता. थैंक यू. तो 24 साल से ये हमारा लोक महोत्सव का प्रोग्राम होता है सर. हमारा आमोने वर्षों से प्रोग्राम को बहुत अच्छी तरह से मनाते हैं. ये साल भी बहुत अच्छे से जितना हो सके इतना हर साल बढ़ाते जाते हैं. हर साल उसको अच्छी इम्प्रूव करते जाते हैं. मतलब हर साल उसको अच्छा करने के लिए कोशिश करते हैं. इतना सारा अक्खा इंडिया में उनको ने 12 स्टेट से उन्होंने ये सब बाहर से लोग आया है इधर प्रोग्राम देने के लिए. उन लोग के लिए भी अच्छे प्रोग्राम, खाने पीने का व्यवस्था आने बहुत
लोक संगीत लोक प्रोग्राम ने ये जो बनाया है बच्चों लोग के लिए भी बहुत ये है, बहुत अच्छा अच्छे प्रोग्राम सर ने किया है। सर के लिए मैं धन्यवाद बोलूँगा कि सर ऐसे ही हमेशा हर साल आगे बढ़ते रहो और हम तुम्हारे साथ है, ऐसा ही प्रोग्राम करते रहो। और अभी सर ने ये बनाया तुम्हारा श्रमधाम का प्रोग्राम बनाया, फिर है तुम्हारा भगवान बिरसा मुंडा का प्रोग्राम बनाया, सभी में सर ने एकदम बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। मैं सर के साथ हमेशा चलता हूँ, मुझे मालूम है सर कभी थकते नहीं है, सर बस काम करने का ये रखते हैं, सर को कुछ नहीं चाहिए। सर बोलता है मुझे काम चाहिए, बस काम आगे बढ़ते रहने का है। मैं बस वही चाहता हूँ कि सर को हमेशा उनका आयुष्य में आगे रहे और हमेशा भगवान उसका ये आयुष्य लंबा करे और हमेशा उन्हें से मैं भगवान से प्रार्थना करूँगा कि सर का हमेशा इसी तरह से हमेशा रखे, एक्टिव रखे और अच्छे से रखे। थैंक यू। गोंयचो लोकोत्सव माननीय सभापती श्री रमेश तवळकर ह्याच्या भन्नाट कल्पनेंतल्यान गेली 24 वर्सां हो लोकोत्सव काणकोणाक मोठ्या दबाज्यान जाता। हो लोकोत्सव फक्त काणकोणता पुरतोच उरलो ना, हो लोकोत्सव जालो आख्ख्या गोंयचो। ह्या लोकोत्सवाक गोंयची संस्कृताय, गोंयचे दायज, गोंयची कला आणि गोंयची कुझीन आणि गोंयची जी परंपरा आसा, मनीसपण आणि गांवपण जगोवपाची लोकां मदें जी शक्ती आशिल्ली ती शक्तीचो पुनरुच्चार करता हो लोकोत्सव। आणि ह्या लोकोत्सवाक जे प्रचंड प्रतिसाद गोंयभरच्यान मेळटा ताका लागून ह्या लोकोत्सवाचे संपूर्ण श्रेय यशस्वी करपाक माननीय सभापतीक वता। तांकां भरपूर आयुष्य आरोग्य मेळूं अशें देवा कडेन मागता। लोकोत्सव 2024 पळोवंक गेल्यार खऱ्यान म्हळ्यार लोकोत्सव म्हणजे बरो लोकालो उत्सवूच हो, पूण हे एक कल्पना आमच्या माननीय सभापतीच्या तकल्यांक आयली आनी ती आमच्या फुड्यान दवरली हांगा काणकोणच्या युथा फुड्यान। आनी आज तो काणकोणा पुरतो उरना तर तो गोंय न्ही देशभर गेलो। तेज्या कल्पनेंतल्यान जायत्यो अश्यो येवजणी आयल्यो, जितूंतल्यान श्रमधाम आयली, रानभाजी आयली, जावं तुका बिरसा मुंडाची रॅली आनी सतत लोकनेता म्हणपा सारको लोकां परस झटपी असो एकूच नेतो पळयलो म्हाज्या 35 वर्सांच्या राजकीय कारकिर्दींत, जो जावन आसा माननीय सभापती रमेश बाब तवडकार। हांव इतलेंच मागतां, हो लोकोत्सव न्ही, ह्या लोकोत्सवा निमित्यान आमचें गोंय कितें म्हणटा तें जगाच्या मळार पावोवपाचो तांचो ध्यास आसा आनी तो ताका मेळचो, तांकां आयुश्य आनी आरोग्य बरें मेळचें इतलेंच हांव देवाडे मारतां। लोकोत्सव 2024 आदर्श युवा संघ गांवडोंगरी आनी खोतीगांव आनी हो लोकोत्सव सुरू केलो ताजे पयलीं आदर्श युवा संघ ह्या संघाची स्थापना जाली एक सामाजीक सांस्कृतीक अशें क्षेत्रांत काम करपा खातीर आनी तरणाट्यांक एक उर्जा दिवपा खातीर। आनी मागीर अशें दिसून आयलें की हांगा लोकोत्सव करपाची गरज आसा। लोकांच्यो रूढी परंपरा बाकी सामाजीक गजाली खंय कितें चल्लां तें कळचें हे नदरेन एक लोकोत्सव लोकांचो उत्सव असो करचो अशी कल्पना ह्या आदर्श युवा संघाचे संस्थापक आतांचे गोंय विधानसभेचे सभापती रमेश बाब तवडकर हांची तकलेंत आयली आनी ती संकल्पना बाकीची सगळ्यांनी उखलून धरली। पुराय शाळा आज आदर्श युवा संघ म्हणटा आसतना फक्त आदर्श युवा संघाचे कार्यकर्ते न्हय, बलराम एज्युकेशन सोसायटीची स्थापना केल्या शिक्षणा खातीर ताजेच कार्यकर्ते न्हय तर बलराम एज्युकेशन सोसायटीची हायर सेकंडरी तांचे निवासी स्कूल हांगचे आमोणेचें तशेंच डे केअर स्कूल बाकीचे प्रायमरी सगळी प्राथमीक शाळा हांचे सगळे शिक्षक विद्यार्थी आनी थंयचे पालक तशेंच आदर्श युवा संघाचे सगळे कार्यकर्ते आनी सगळ्यांनी मेळून हाका माथी मारला आनी ही संकल्पना मुखार व्हरपाचें यशस्वी जालें। हांव आरंभा सावन ह्या लोकोत्सवाक येता आनी आदर्श युवा संघा बरोबर आसा। ताका लागून म्हाका बऱ्योचश्यो गजाली खबर आसा की सुरवातीच्या काळांत हांगा जी जमीन आशिल्ली ताका एक बरें रूप मेळ्ळें। जे माटोव घालताले वा स्टेज करताले व्यासपीठ करताले ताका एक बरें रूप मेळ्ळें आनी इतल्या वर्सांतर ताका एक व्यावसायीक अशें स्वरूप आयलां। व्यावसायीक हांव 2 अर्थांनी म्हणटा, म्हळ्यार आज हो लोकोत्सव फक्त काणकोणचो आमोणेचो उरलो ना, पुराय गोंयचो जाला
आनी त्याच वांगडा पुराय भारत देशात जाला. कारण ना म्हळ्यार बी दर वर्साक हांगा भायल्या राज्यांतल्यान जे लोकोत्सवा खातीर लोकांचे पंगड येतात आनी वेगवेगळे नाचांचे पंगड येतात ते लागीं जिल्ह्यात सादारण एक 12चे वयर संख्या आसा. आनी म्हणून आज हो लोकोत्सव खूब बरे तरेन चल्ला. हाजें श्रेय आमी आदर्शवाद संघाक दिवपा जाय आनी विशेश करून आयचे सभापती गोंय विधानसभेचे रमेश तवडकर हांकां दिवपा जाय. आनी पुराय त्या टिमीचें हांव कौतूक करतां, मना पासून तांची तोखणाय करतां. आदर्श युवा संघाक हाजे परस बरे दीस येवचे अशें मागतां. धन्यवाद. देव बरें करूं. नमस्कार. आयज ह्या 24व्या लोकोत्सव हांगा आमोण्याक जाता त्या एका जे पयली दिसाच्या आयच्या आमच्या डॉक्टर CM प्रमोद सावंत हांणी उद्घाटन केल्लें आसा. गेली 23 वर्सां आमी लोकोत्सवाक सलग आसा. आयज हें 24वें वर्स. ह्या वर्साक एक वेगळेपण, गेल्ल्या वर्साक जें कितें आशिल्लें तेंच आज ह्या वर्साक आमकां वेगळेपण दिसून येता. गेल्ल्या वर्सांनी आमी सांस्कृतीक कार्यक्रम म्हणत ते चालू आशिल्ले, पूण आत्तां ह्या वर्सान गेल्या आनी आयच्या ह्या वर्सां भितर एक हें आमकां वेगळेपण जें दिसून येता ते भायले स्टेटींतल्यान आमकां वेगळे वेगळे ग्रुप्स जे आसा ते येवपा लागले आसा. आमी भारतभर बिरसा मुंडा म्हणत बाकीचे जे आमचे थोर जे हे आसात तेंचे आमी खूब हें आयकल्लें आसा. पण हांगाच्यान जेन्ना आमी आमोण्या येता किंवा गोंयान जेन्ना येता ह्या ट्रायबल लोकां भितर एक चळवळ जी सुरू केल्ली आसा, ज्या जमिनीच्या लोकां मदीं एक जागृतता जी निर्माण केल्ली आसा ती संस्कृतीच्या संदर्भात म्हणत तांकां आर्थीक सहाय्य करपाचें म्हणत किंवा वेगळ्या माध्यमांतल्यान डॉक्टर रमेश तवडकर यांचे मोलाचें योगदान आसा. गेले 24 वर्सां ते सलग ह्या ना त्या माध्यमांतल्यान करीत आयिल्ले आसात. आनी ह्या हितून एक सगळ्यांक एकट्यान हाडपाचो म्हणल्यार हो लोकोत्सव आसा. ह्या लोकोत्सवा भितर तुमकां गांवठी जी वखदां आसा त्या संदर्भात वेगळे वेगळे हांगा वैज जे म्हणटा आमी गांवचे वैज ते हांगा बसले आसात. हांगा जे घरा कडेन जी पिकावळ जी जाता तेंची हांगा आमकां वेगवेगळे हातून खाद्य पदार्थ आसा ते आमकां हांगा पळोवपाक मेळटात. वेगवेगळे स्टेटीचे सांस्कृतीक दर्शन मेळटा. वेगवेगळे स्कुलांनी आपले जे परफॉर्म आसा तांकां आज एक माची उपलब्ध करून दिल्ले आसात. हे सगळे कार्यक्रम जे आसा एक माचेर आमकां पळोवपाक मेळ्ळे आसात. त्याच बरोबर सराचो आनी एक कॉन्सेप्ट जो आमकां आवडला तो आसा श्रमदान. श्रमदान म्हणल्यार सदांच सांगता की आमचे जो गरिबांतलो गरीब आसा ताका घरा आश्रय जो आसा तो मेळपाक जाय म्हणून तेंचे तकल्यान आयिल्ली ही श्रमदान जो कॉन्सेप्ट आसा त्याही कॉन्सेप्टाक आमी सराचें अभिनंदन करता. कारण ह्या समाजाक एक जागृताय हाडपाची एक मोठें कार्य जे आसा ते रमेश तवडकर सरान केल्लें आसा म्हणून आमी सराक चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. चल उलय. नमस्कार. म्हजें नांव मोहन गांवकर, BJP ST मोर्चाचो जनरल सेक्रेटरी हांव. तसोच माजी सरपंच, सद्या सरपंच हांगासरलो सावडे पंचायत मंडळाचो. आमचो लोकोत्सव फाटल्यान कितलींशीं वर्सां कंटिन्यू येता. प्रत्येक फावट आमकां अशें दिसता की लोकोत्सवाक कितें पूण वेगळेपण आसा म्हणून. खरेंच एक बरी घडटा. कारण आमी जे गोंया जे आमची जे खरें गोंयपण जे खरें आसा पळय गोंया तें आमी काणकोण जेन्ना लोकोत्सवा येता तेन्ना तें दिसून पडटा. कारण अशें आसता मॅसेज अशी भायर गेल्ली आहा की गोंय हें एक फॉरेन कंट्रीज आहा, थंय एक वेगळे तरेन वातावरण आसा, चर्चीस किंवा आमगे बिचीस आहा इतलेंच दिसता. पूण गोंय हें तें ना, गोंय हें वेगळें आहा. आनी आमी जेन्ना लोकोत्सवा येता तेन्ना लोकांक कळटा, जे लोकांक येता की गोंय हें कितें आहा, गोंयचे लोक म्हणल्यार कितें हेंच लोकोत्सव दाखयता. आनी हें जे आमचो स्पिकर रमेश तवडकर करता ताका भरघोस जो यश मेळ्ळें आहा आनी ताका अशेंच फुडें यश मेळटलें अशें समजता. देव बरें करूं. आज खरेंच उमेद दिसता की लोकोत्सव 24 म्हाका दिसता सरान आमच्या लाडक्या आमदारान 2000 सालाक हे लोकोत्सवाचे ल्हान अशे वृक्ष लायिल्ले आनी आज तेजो वटवृक्ष जाला आनी येणाऱ्या 2025 सालाक आमकां 25 वर्सां पूर्ण जाता. हांव ह्या वेळार इतलेंच सांगन दिसता की हांव 2008 सावन ह्या लोकोत्सवा मदीं जोडलेलो आसा. प्रत्येक वर्साक हांगा कितें नवीन आनी सरान जी आमची संस्कृती जे ग्रामीण खाद्य ग्रामीण जी कला आसा ती कला कला जी आमची मेंटेन करपाक म्हणजे जी लुप्त जायत गेला. आज आमचे यूथ जे आसा पळय ते बीच लायनीक आनी भायर सायडीच्यान खंय तरी अशे भटकल्ले आसा. पण त्या युथा खातीर पयर यूथ एम्पावरमेंट, आज काल तुका महिला एम्पावरमेंट अशें हें करून आज हो लोकोत्सव एक महासागर हांगा तुमकां दिसता 6, 7, 8 ह्या 3 दीस म्हणजे ग्रामीण कला जी पयली आमची पयलींची जी ग्रामीण वस्तू ज्यो आज लुप्त जायत गेला, शेत नांगरणीची वस्तू, एग्रीकल्चर वस्तू किंवा आमचे फाटले खाद्य
जी किसमूर म्हणा, ती पोल्ल्याची भाकरी म्हणा, पातोळी म्हणा, सुई म्हणा, हे जे पळय आमची संस्कृती आसा आनी काणकोण हो ग्रामीण भागात जे जे कितें पयलीं मेळटालें, जी कंदमूळ मेळटाली, जी वक्त मेळटाली, ती सगळी सरान अशें सांबाळून दवरून आनी बरे भाशेन तेजो हें करून परत लोकां मदीं पावोवपाचें काम केल्लें आसा. हांव ह्या वेळार रमेश तवडकराक सराक बरें आयुश्य दिवचें आनी आमचे फुडलो 25वा जो वर्स आसा पुराय गोंयकारां कडेन, गोंय पुरतोच लोकोत्सव हो ना, कारण हो देशभर पावल्लो आसा आनी येणाऱ्या 2025 बरी शुभेच्छा दिता आनी 25 आमचो रावपी महोत्सव लोकोत्सवाचो जो सराच्या नेतृत्वा खाली बरे भाशेन साकार जातो आनी तुमी ह्या लोकोत्सवाक परत आवर्जून येवचें. सगळें देव बरें. नमस्कार, हांव ज्योती कुंकळकार. काणकोण हो म्हजो जल्मगांव. म्हणटा काणकोणा विशीं एक सॉफ्ट कॉर्नर म्हाका आसाच, पूण तातूंत लोकउत्सव हाजी जशें सगळे लोक वाट पळयतात, गोंयकार पळयतात, तशें हांवूय वाट पळयतां. म्हाका अभिमान दिसता ह्या लोकउत्सवाच्या लोकांचो, जो एक आमी जागर म्हणूं येता, लोकसंस्कृतीचें दर्शन, जे सामकें नीज संस्कृती आसा ती आमकां दिश्टी पडटा. मागीर ती भाजी आसूं, कंदमुळां आसूं, किंवा कणगां आसूं, उकडें तांदूळ आसूं, किंवा आमचो एक पुरुमेत आसता. तूं आज सकाळीच म्हाका ती म्हजी बायल म्हणपाक लागली, लोकउत्सवाक वता न्ही, तेफळां घेवन या म्हणून, माडे घेवन या म्हणून. म्हणजे हमखास ताका खबर आसा की हांगा हे सगळे वस्तू मेळटा. म्हाका एक सांगपाचें आसा की हालींच लंडनाक एक गोंयचो एक व्हडलो एक प्रोग्राम जालो थंय, आनी अतिशय खेदाची गजाल म्हळ्यार थंय अशे तरेचे गोंयचे नृत्य आशिल्लें. तातूंत खुबशे चलयांनी वेगळेच कपडे घाल्ले, जे आमचे गोंयचे न्हीच, आनी संपूर्ण इंस्टाग्रामाचेर संपूर्ण हाजेर हे गोंयचे चित्र लोकां मुखार उबें केलें. आनी खूब वायट दिसलें म्हाका. आनी म्हजो एक विनंती आसा सभापती कडेन की हे 3 दीस जे आसा, आज आतां शक्य ना, पूण फुडल्या वर्सा गोंयचे ट्युरिस्ट येता पळय 3 दिसां खातीर, तांकां गोंय म्हळ्यार कितें, गोंयची लोकसंस्कृती म्हळ्यार कितें, हें हांगा मुद्दम पळोवपाक, गाडी करून बसी करून पळोवपाक हांगा हाडपाक जाय की हें आमचें गोंय, ही आमची संस्कृती आनी हें आमचें सगळें जें कितें दिसता पळय हें. आनी म्हाका दिसता हाजे खातीर एक लोक वेगळें बजेट दवरतात, सुटयो काडटात, किंवा लोकउत्सव आसा. आनी खूब आज सकाळच्यान एका पुण्याच्यान म्हाका एक फोन आयलो की गोंयान लोकउत्सव आसा न्ही काय म्हणून. म्हणजे अशा तरेचो फामाद जाला, जगभर जाला, आनी हाजें श्रेय आमच्या काणकोणच्या सगळ्या लोकांकच वता आनी सभापतीकूय वता. खूब बरें दिसता. म्हणजे तांकां शुभेच्छा. नमस्कार, माझे नाव तुळशीदास गावस. हांव पेडण्याच्या भागान चांद्र आसा पंचायत सरपंच आनी हांव हांगासर आयज लोकोत्सवाक येयल्लो आसा. हो लोक उत्सव जो आसा, जो खऱ्या अर्थान लोकांचो उत्सव आसा, आनी आमी जे म्हणटा लोकांची, आमच्या गोंयची संस्कृती, गोंयची परंपरा, गोंयचे उत्सव आनी गोंयची जी खऱ्या अर्थान जी ग्रामीण संस्कृती आसा, तेचें खऱ्या अर्थान आयज प्रचार जाता. हांव खरेंच ह्या अर्थान खूब अभिनंदन करता आमचे आदरणीय सभापती रमेश तवडकर यांचें की तेंच्यांनी आपले गांवपण सांबाळपाक आमच्या तरूण पिळये भितर ज्या तरेचो आयज हांगासर वावर आमी पळयलो, जाल्यार खऱ्या अर्थान ह्या संस्कृती संवर्धन जावचें म्हणून तेंचें कार्य आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी आमी जर पळयलें जाल्यार हें कार्य करता आसतना हो लोकोत्सव जो आसा पळय, हो फक्त गोंया पुरती ना, तर म्हाका दिसता आयज आख्खो भारतभर हेचो प्रचार जाल्लो आसा. आनी आमी आयकलां सुद्दां की इवन आमच्या नॅशनल लेवलीचेर जेन्ना आमचो केंद्रीय पद जेन्ना सण साजरे करता, ते लोक सुद्दां ह्या हेची कॉपी करता संकल्पना. आनी अशा तरेचो हो लोकोत्सव जो सगळ्या लोकांक घेवन, त्या लोकांची जीवन पद्दती, लोकांचे पारंपरीक उत्सव आनी एक मनीस स्वाभिमान कसो जगचो हेचें ज्वलंत उदाहरण म्हटल्यार हो काणकोणचो लोकोत्सव. आमी आतांच पयलें सुद्दां जे हांगासर सभापती रमेश तवडकर तांचें जें व्हिजन जें आसा तें फक्त स्वताचो विकास न्हू, तर जो खऱ्या अर्थान विकसीत भारत म्हणजे प्रत्येक मनशाचो विकास, आनी तो विकास जाताना प्रत्येक मनीस जो आसा पळय हो स्वाभिमानान जगचो आनी अभिमानान जगचो आनी स्वयंपूर्ण जगचो, तो लाचार आसचो न्हू, अशा तरेचो पूर्ण विजन दवरून आमचो सभापती काम करता. आनी खरेंच आमी जर समुदाय पळयलो जाल्यार म्हाका दिसता खऱ्या अर्थान काणकोणूच न्हू, तर पूर्ण गोवा आनी भारत समृद्ध करपा सारकें तेंचें कार्य आसा. तेंच्या कार्याक खरो सलाम करता. तुमकां देव बरें कर म्हणटा. नमस्कार, हांव मनुजा हेमंत नायक गांवकर, भारतीय जनता पार्टी साऊथ गोवा जनरल सेक्रेटरी. आयज आमचो 24वा लोकोत्सव हांगा घडोवन हाडटात आनी इतली बरी खुशी जाता. सगळें वातावरण सामकें उत्साहवर्धक जाल्लें आसा आनी आमच्यो महिला
सगळ्यो उमेदीन आज लोकोत्सवाक पार्टिसिपेट जाल्ले आसात. गोंयभरच्यान तशेंच गोंयच्या भायल्यानूय जायते लोक आनी आमची गोंय भायली कलापथकाय बी हांगा आयिल्ली आसात आनी आतां तांच्यो कला सादरीकरण जातलें. आनीक आतांच आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतजी हाज्या हस्ते लोकोत्सव 24 हाजें उद्घाटन जाल्लें आसा आनी हाजें क्रेडीट आमचे डॉक्टर रमेश तवडकर सभापती तशेंच आमचे काणकोणचे लाडके आमदार हाका वता. हें सगळें श्रेय आनी ह्या सगळ्या हाजो आधारस्तंभ म्हणल्यार आमचे रमेश तवडकर सर जावन आसात. खरेंच ताजें आमी कौतुक करतात आनी अभिनंदन करतात. एक फाटलीं 24 वर्सां हो लोकोत्सव चालू आसा. खरो आमकां काणकोणकारांक ताजो अभिमान आनी गर्व. म्हाका दिसता 1-2 वर्सां अशीं आमची केन्नाय मदीं चुकलात लोकोत्सवाक एटेंड करप, पूण फाटलीं 24 वर्सां आमी हो लोकोत्सव एटेंड करतात. खरेंच काणकोणकार आनी गोंयभरचे लोक ह्या लोकोत्सवा खातीर आतुरतेन वाट पळयतात आनी खरेंच अभिमानाचो गोश्ट आसा ही. थोड्याच्यान एक वर्स एक कितें प्रोग्राम सारको घडोवन हाडपाक शकनात, पूण आमचे तवडकर सर फाटलीं कितलींशींच वर्सां हो लोकोत्सव उमेदीन आनी मोठ्या उत्साहान हांगा काणकोणाक घडोवन हाडटात. आनी आज पयलेच फावट पावसानूय उपस्थिती लायिल्ली आसा. अशी लोकोत्सवाक केन्नाय पावस पडना, पण आज पावसान पसून सराक आमच्या आशिर्वाद दिल्लो आसा आनी पावसान सुद्दां उपस्थिती लायिल्ली आसा. देव बरें करूं. नमस्कार, हांव विंदा गोविंद सतरकर, महिला मोर्चा प्रेसिडेंट जावन आसा. म्हाका सांगपाक खूब अभिमान दिसता, कित्याक एक काणकोण गांव आनी तो असो खेडो की पयलीं लोक म्हणटाले काणकोण म्हळ्यार खंय काय, काणकोण म्हळ्यार कांयच खबरच नासलें. पूण आमचे आदरणीय रमेश तवडकर सरान काणकोण म्हळ्यार कितें हें ह्या लोकोत्सवांच्यान दाखोवन दिल्लें आसा. कित्याक जी गोंयची परंपरा, जी गोंयची दायज आज हांगा आमची आमोण्या गांवांक तर येयले ते सगळें पळोवपाक मेळटा. गोंय म्हळ्यार कितें तें हांगा दाखोवपाक मेळटा. आनी तशेंच गांवांक गांवपण कशें आसा, गांवचे लोक कशे आसात आनी गांवची परंपरा जावं गांवचे खाद्य पदार्थ कितें आसात ते हांगा सगळ्यांक पळोवपाक मेळटा. आमकां सगळ्यांक सगळ्या बायलांक आमकां अभिमान आसा, कित्याक आमी आमचे रमेश सराची कार्यकर्ती जावन आसात. जेन्ना सर आमचो पयलीं कोण नासलो तेन्ना सावन लोकांचे मदीं तो सदांच आसतालो आनी तो म्हाका तेजी वळख पयलीं साकून आसली, कित्याक तेजो गांव आनी म्हाजो आईचो गांव लागींच आसलो. त्या देखून 2002 सरान म्हाजो एक सेल्फ हेल्प ग्रूप तयार केल्लो आनी तेन्ना साकून हांव सरा बरोबर आसा, तें आज सुद्दां आसा. आनी म्हाका अभिमान आसा की हांव सराचें कार्यकर्ते म्हणून, कित्याक आज अभिमानान गोंयभर आमची सराक एक सभापतीच न्ही म्हूण एक बरो मनीस, एक नागरीक, बरो नागरीक आनी आपलो असो एक वेगळो असो तेजो एक आपली नांव तेणी आज ह्या गोंयभर आपली दाखयल्लें आसा. आनी त्या सराचे हांव कार्यकर्ते म्हणून हांव सदांच अभिमानी आसतलें आनी आमी सगळीं काणकोणकार एक सराची एकवटान आमी आसता म्हळ्यार सर आमी सरा बरोबर सदांच आसतलीं. इतलें सांगून हांव म्हजे देव 2 शब्द. नमस्कार, हांव चंदा देसाय, गोवा महिला मोर्चाचे वायस प्रेसिडेंट. आज खूब उमेदीचो दीस आसा की आमी काणकोणाक 24वो लोकोत्सव आमी साजर करतात. आज हो पयलो दीस. कित्येक दिसा काल सुद्दां आमचे प्रोग्राम जाले, पूण हो 6, 7 आनी 8 तो आमचा लोकोत्सव स्टार्ट जाता. आमकां सदांच थोडे जाणटे लोक म्हणटाले की पयलींची संस्कृती आसा ती नश्ट जाता काय कितें अशें म्हणून, पूण आमचो लोकोत्सव हे एक जिवंत उदाहरण आसा की हांगा जी आमची संस्कृती आसा, भारतीय संस्कृती, गोंय म्हणल्यार कितें हें आज हांगा दाखयल्लें वता. आनी आमकां खरी उमेद दिसता की हिंगची आमची गोंयचेच न्ही तर भायलीं सुद्दां 12 पथकां आज आमच्या काणकोणाक आयिल्लीं आसात आनी आपली संस्कृती साजर करतात आनी आमचे काणकोणचे न्ही गोंयभरचे लोक आमकां हांगा येवन पळयतात. आमकां खूब उमेद दिसता आनी हे सगळें करपा खातीर आमच्या गोंय सरकारान आनी जे अथक परिश्रम केलात ते आमचे आदरणीय काणकोणचे आमदार आनी गोंय राज्याचे सभापती आदरणीय डॉक्टर रमेश तवडकर
तवडकर सर ह्यांच्या प्रयत्नांनी हे इतलो व्हडलो हो उत्सव साजरो जाता आणि तुम्ही पळयल्ले आसतले की कंदमुळां धरली वखद धरले खाद्यपदार्थ धरले आमची गोंयाक आमकां कितें भुरग्यांक खावपा जाय हें कांय सांगपाची गरज ना ही भारतीय संस्कृतीचें हें जिवंत उदाहरण आसा आणि आमकां अभिमान दिसता की आमी काणकोणकार आणि 24 वर्सां ह्या लोकोत्सवाचे आमी एक साक्षीदार आसात. हांव ॲडवोकेट अनिता थोरात, जिल्हा पंचायत मेंबर सांकवाळ कॉन्स्टिट्युएन्सी. आयज सगळ्यांत पयलीं परबी दिता आमचे गोंयचे स्पीकर सभापती आणि ह्या वाठारांतले MLA बाब श्री आमचे रमेश तवडकर जी ज्यांच्यांनी इतलो व्हडल्या प्रमाणान हो लोकोत्सव घडून हाडलेलो आसा 2024 जे सदांच प्रत्येक वर्सा हो लोकोत्सव हांगा घडयतात आणि अख्ख्या आमच्या गोंयांतले सगळ्या प्रत्येक वाठारांतले लोक हांगा येवन आपली कला सादर करून दाखयता आणि ह्या लोकोत्सवाच्या निमित्तान आमच्या गोंयान आपली संस्कृती तेंच्यांनी सांबाळलेली आसा. हे खूब व्हडलें काम आसा आमची संस्कृताय जपपाक आणि अशेंच तेंच्यांनी फुडें आमचे सगळे जे कलाकार आसात अख्ख्या गोंयान तेंचें नांव वयर काडपाचें आणि अशेंच लोकोत्सव बऱ्या तरेन घडून हाडपाचो आणि जी आमची महिला आसात जी घरा कडेन बसून कितें ना कितें तरी वस्तू तयार करत असतात अनावळ करपाक पळयता तेंकांय ह्या लोकोत्सवाच्या निमित्तान एक तेंच्यांनी एक बाजार दिलेलो आसा जेणे करून ती आपली अनावळ करू शकता. सो इतले कलाकारांचे बरे चिंतपी आणि लोकां खातीर चिंतपी अशें आमकां आमचे सभापती आणि ह्या वाठारांतले MLA आमकां मेळिल्ले आसा तांकां ह्या लोकोत्सवाच्या निमित्तान परबी दिता आणि अभिनंदन करता. देव बरें करूं. जयचारी हांव इड्डर पैंगीण हांगा रावपी. 5 सप्टेंबर म्हाका आमचे देशाचे राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मूजी यांच्या हस्ते म्हाका बेस्ट टीचर शिक्षक पुरस्कार प्राप्त जाल्लेलो आसा ताका लागून म्हाका खोशी भोगता. तशेंच म्हाका 20 सप्टेंबर 2024 वार्धा हांगा थंय मोदी आमचे देशाचे माननीय PM मोदीजी यांचे कडेन म्हाका उलोवपाचो म्हाका चान्स मेळ्ळो ताका लागून ही म्हाका आयुश्याची म्हाजी बरी गजाल आसा. तशेंच आज म्हाका लोकोत्सवाच्या निमतान फेलिसिट केला आणि हे फेलिसिट करपाक उद्देश म्हणजे हे म्हाका राष्ट्रीय पुरस्कार मेळ्ळा आणि हे लोकोत्सव जावप म्हणजे गेली 24-30 वर्सां जाले हो लोकोत्सव मनयतात आणि ह्या लोकोत्सवाच्या निमतान हांगा गोंयचे न्ही आख्खे देशाचे काही राज्याचे लोक हांगा परफॉर्मन्स करतात आणि ह्या लोकोत्सवाच्या निमतान म्हाका आज फेलिसिट केल्ले बद्दल म्हाका खूब हांव उपकारी आसा. आणि तशेंच हांव आमचे जे सर रमेश तवडकर सर हे म्हाजे स्कुलाचे सर जावन आसात आणि आज पर्यंत त्यांचा खूबसो म्हाका पाठिंबा आसा ताका लागून हांव सराचे खूब उपकारी आसा आणि आज म्हाका फेलिसिट केल्ल्या बद्दल हांव लोकोत्सवाच्या समितीचे सगळ्यांच्या हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आणि म्हाका आज मान दिल्ल्या बद्दल सगळ्यांचे खरेंच देव बरें करूं. पयले फावटी सगळ्यांक हांगा आशिल्ल्यांक सगळ्यांक म्हाजो माये मोगाचो येवकार आणि आयज हांगा लोकोत्सवाच्या ह्या मंचार आमी आयिल्ले आसा. आमचे रमेश तवडकर सर खरेंच बरें काम करतात आनीक म्हाका खूब बरें दिसता हांगा येवन की आमच्यो वेगळे वेगळे वाठाराचे लोक हांगा आयिल्ले आसात आनीक खरेंच आयज ह्या लोकोत्सवाच्या निमतान सगळे पावल्ले आसा आनी सगळे तेजो बरे हेणीन तेजो हे घेतला आसा तेंच्यांनी. तशेंच आमच्यो वेगळे वेगळे वाठाराच्यान आमच्यो महिला भयणी येयल्ले आसा आपले जे कितें प्रॉडक्ट आसा ते हांगा घेवन येयल्ले आसा तेंच्यांनी स्टॉल लायले आसा आनीक आमच्यो खंय तरी महिला भगिनीक हेजो खुबसो फायदेशीर आसा हें कित्याक जो आपले प्रॉडक्ट आसा ते हांगा तेमकां विकपा येवपा मेळटा. तशेंच आमचे जे रमेश तवडकर सर आसात ते खरेंच खूब लोकां खातीर काम करतात आनीक अशें ह्या लोकोत्सवाक गेल्ले त्या वर्साक प्रत्येक वर्साक अशीच ही उपस्थिती लोकांची वाडत आसा आनी अशेंच ही उपस्थिती वाडत रावची आनीक सरा खातीर असोच आमी सगळ्यांनी मोग दाखोवया आनीक सगळ्यांक हांगा येयल्ल्या लोकांक सगळ्यांक हांव शुभेच्छा दिता आनी सगळ्यांक देव बरें. हांव प्रार्थना प्रभाकर मोटे तोरशा गांवचे तालुका पेडणेंसून हांव हांगा येयल्लें आसा. आयज म्हाजो ह्या काणकोण तालुक्यान म्हाजो हांगा सत्कार केलो त्या बद्दल हांव तेंचे आभारी आसा. आनी आयज ह्यो 24 वर्सां जो लोकोत्सव हांगा चालू आसा जी संस्कृती जतन करपाचें काम जे आमचे तवडकर साहेब करता तेंचे आमी अभिनंदन करता आनी अशेंच तांकां फुडें हेज्यान फुडें तेंच्यांनी ही संस्कृती जतन करची आनी आमी ह्या लोकोत्सवाक आमी पेडणेसून सुद्दां ह्या लोकोत्सवाक आमचे जे कितें कार्यक्रम आसता ते आमी घेवन येता आनी अशेंच सगळ्यांक बरी बुद्धी दिवची आनी तांकांय
जे आमचे तवडकर साहेब आमचे गोंय राज्याचे सभापती आहा तांकांय बरें आरोग्य दिवचें आनी आमच्या सारकिल्ल्याचो असोच तेंच्यांनी सत्कार घडोवन हाडचो इतकें सांगून हांव म्हाजें दोन. नमस्कार, हांव सुवर्णा तेंडुलकर, साऊथ गोवा जिल्हा पंचायत मेंबर. त्याच प्रमाणे आमी आतां गेली कित्येक वर्सां ह्या लोकोत्सवाक आमी हांगासर हजेरी लायता आनी हो लोकोत्सव गेले 30 वर्सां जालो हांगा साजरो केलो वता अशें म्हटलें वता आनी सराच्या माध्यमांतल्यान म्हणा किंवा खंयचीय गोश्ट जी आसा ती सुरू करप खूब सोंपी आसता आनी ती टिकून दवरप खूब कठीण आसा. ती सातत्यान टिकून दवरून प्रत्येक वर्सा तातूंत बरोच बदल करीत आज आमचे तवडकर सरान हो लोकोत्सव 2024 हांगसर आयोजन केल्लें आसा. आज आमी पळयता की प्रत्येक माध्यमांक म्हणजे सगळ्या स्पर्धा आसतल्यो, ज्यो लोककला आसतल्यो, ज्यो लोककला जावं आमच्यो लुप्त जावपाच्या वाटेर आसा त्या सगळ्यांक एक जतनाय करपाची, ते पुनर्जिवीत करपाचें काम ह्या लोकोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान जाता. आनी त्या खातीर तवडकर सर आनी तांची सगळी टीम हांच्या मना काळजांतल्यान अभिनंदन करता. आणि लोकोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान आमचे जे कल्चर आसा ते फक्त आतां इथं सरान सांगलें त्या प्रमाणे फक्त बीच हे गोंयची एक कल्चर न्ही तर आमच्या गांवांनी सुद्दां आमचे बरें बरें कितें आसा, आमची जी पळय संस्कृती आसा, आमची जी परंपरा आसा ह्यो सगळ्या पर्यंत पावोवपाचें काम ह्या लोकोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान जाता. आनी त्या खातीर सराच्या आनी सराच्या सगळ्या टिमीचें हांव मना काळजांतल्यान अभिनंदन करता. माझं नाव उदय वसंत आमोणकर. मी एक मराठी लेखक आहे, कवी आहे, साहित्यिक आहे. तसेच मला अनेक पुरस्कार मिळालेले आहे. महाराष्ट्र तसेच गोव्यामध्ये सुद्धा पुरस्कार मिळालेले आहे. पण आज जो माझा इथे सन्मान केलेला आहे, सत्कार केलेला आहे, त्या आदर्श युवा संघ आदर्श युवा संघ व लोक उत्सव समिती यांचा मी फार आभारी आहे. आज खूब उमेद दिसता की म्हाजो सरान एक निवड केली म्हाका फेलिसिटेट करपाक. म्हाजें नांव दामोदर पारकार, गांव आमचो पाज शिरोडा. हांव रावता शिरोड्या आनीक सोशल कामांक सदांच फुडें आसता. पण आमचो तवडकर सर जो आसा तो लोकसभेक आमगेल्या विधानसभेक जशें 40 आमदारांक सांबाळटा तशें ताणें 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी शिरोडेच्या सारकिल्ल्या म्हाका वेचला. येदे व्हडले हे पळोवन इतलें प्रशस्त दिसता की हो एक सामकी व्हडली जात्रा अशी. तसोच दुसरो सराचो कॉन्सेप्ट जो आसा श्रमदानाचो, आय थिंक इट इज वन ऑफ द बेस्ट कॉन्सेप्ट. आनी आमी सराक सांगला की हो कॉन्सेप्टाक आमची केन्नाय ताका फूल ते पाकळी अशी सहकार आसतले. आमचे गांवांत जर सर येता आनी जर अशी श्रमदान करता आमकां खरेंच उमेद आसा. तशेंच सराचे येदे व्हडले हे कार्यकर्ते हितचिंतक आसल्या शिवाय हे येदे व्हडले प्रोग्राम घडपाकूच शकना. सो हेड्स ऑफ टू सर. देव बरें करूं.